सद्याक आमी आसा वास्को आनी आयज प्रुडंटा खातीर आमी एक स्पेशल न्यूज घेवन आयल्या. आयज एक अशी आमी जाणा की सद्याक इलेक्शनाचो माहोल चलता, सगळ्या वाटेन कॅम्पेनींग, कॅनवेसिंग, कॉर्नर मिटिंग्स चलता, पूण खंय तरी गव्हर्मेंटान एक नवी प्रक्रिया चालू केल्ली आसा आनी जे सिनियर सिटीजन आहा who are above 85 years old जावं कोणी स्पेशली एबल्ड आसा, फिजिकली डिजेबल्ड आसा, तांकां लागून एक वोटींग घरा कडेन वचून इलेक्शन कमिशनान नियुक्त केल्ले ऑफिसर घरा कडेन वता, BLO वता घरा कडेन आनी घरा कडेन वचून तांचे एक वोटींग घेता. ही प्रक्रिया कालच्यान चालू जाल्ली आसा. वास्कोभर वेगळ्या वेगळ्या वाठारान लोक भोंवता. पूण आमी आयज एक स्पेशल तुमकां जी न्यूज दिवपाक आयल्या ती अशी की आयज शांतीनगर वाठारान एक बरो एक्सायटमेंटाचो लहर आसलो, कित्याक ह्या वाठारान probably one senior citizen lady, probably she is the most senior citizen of Vasco, अशें अकॉर्डिंग टू सोर्सीस 101 वर्सांची बायल बेलम्मा कोलकर ही शांतीनगर रावपी, विठोबा रखुमाई देवळाच्या फाटल्यान रावपी त्या बायलेन आयज आपलो वोट कास्ट केल्लो आसा. आनी जेन्ना थंय गेले एक एक्सायटमेंटाची लहर आली. जेन्ना आमकां कळ्ळें की 101 वर्सांची बायलेक जेन्ना वोट घालपाक ते वता तेन्ना आमी थंय गेले. We were expecting की ती बायल खंय तरी बसून आसतली आनी तिका समजोवचें पडटलें, but when we went there the scene was totally different. ही 101 वर्सांची बायल बॉर्न इन 1923 बेलम्मा कोलकर जी आसा, एक्टीव, फिट, फायन, चलत वचून आपलो वोट तिणें कास्ट केल्लो आसा. सद्याक तरी शांतीनगर वाड्यार हे सगळे वाड्याचे जे वास्कोच्या वाड्यार आसा वेगळ्या वेगळ्या वाठारान वचून BLO वचून सिनियर सिटीजनांचे वोट कास्ट करपाक चालू केल्या. पूण शांतीनगराचे वाठारान विठ्ठल रखुमाई देवळा फाटल्यान जेन्ना बेलम्मा कोलकर 101 वर्सांच्या बायल्यान जेन्ना वोट घातलो, अख्ख्या वाड्याचेर एक वेगळेच एक्सायटमेंट आशिल्लें, कित्याक a very very senior citizen 100 cross करपी बायलेन आयज एक वोट घाल्लो आसा. वास्कोच्या प्रुडंट मिडिया खातीर Vikram Naik. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.